म्हाज्या वडिलांची जी म्हाका सीट, बाय इलेक्शन जे म्हाका हांगा सीट मेळ्ळा, ते म्हाज्या वडिलांचे जे जे काम तेणी काम केल्लें तेंचे हांव फुडें व्हरपाक ही म्हाका एक बरी संदी आनी जी संदी मेळ्ळ्या, हांव भारतीय जनता पार्टी आनी तेंचे सगळे लिडर हेंचे हांव आभार मानता आनी फुडेंय लोकांनी म्हाका असोच आशिर्वाद दिवचो, म्हाका सपोर्ट करचो. आणि बऱ्यातली बरी न्यूज आज जाल्या की आज रितेश नायकाक भाजपाची तिकीट डिक्लेअर जाली आणि म्हाका दिसता की आज पाड्या बऱ्या निमित्तान रितेश जिखलो असो दिसता म्हाका. आणि ते काय केलं? फोंडें पोटवेंचणुके खातीर भाजपान रितेश नायक आनी विश्वनाथ दळवी हांची नांवां पक्ष श्रेश्ठींक धाडून दिल्लीं. ब्रेस्तारा संवसार पाडव्याच्या मुर्तार भाजपान आपलो फोंडेचो उमेदवार म्हूण रितेशाच्या नांवाची घोशणा केली. इच्छूक सगळे आसता, पूण आमी एज अ पार्टी, ते बीजेपी पार्टी, आमी सगळे एक आसा. आमी एक जावन हो आमी हो सीट जिखपाक आमी सगळे काम करता. पोवा जालो. Opposition म्हणल्यार फ्रेंड. हय. लक्षात दवर. हय. ते वांगडा सगळे बरोबर आसतले, तुमकां फाल्यां परत कळटले, वांगडाच भोंवतले सगळे पळय. काम करना आसतना बेश्टो न्हिदून उठून हाडलो न्ही अशें ना. रितेश हो नगराध्यक्ष आशिल्लो, एक्टीव आशिल्लो, बापायचे बरोबर काम करता आनी तशें आसा जाल्यार ताका फॅमिली राज्य ना. अपूर्व दळवीक आपलें राजकीय, त्याच बरोबर मॅच्युरिटी सगळें ताका खबर आसा. लॉयल, ऑनेस्ट कार्यकर्तो, लोकांच्यो भावनाय बीन तो समजता, आमकांय बी समजता. आमकां म्हजो टायम दी न्ही, आमकां चिंतोवूच ना न्ही. आयज we are under shock. बरें, केन्ना पर्यंत तुगेलें डिसिजन कळटलें? केन्ना पर्यंत तुगेलें डिसिजन कळटलें? कितें कोणी कितें जालें की एक 12 वरां तरी हे जावपाक येवपा जाय. Are you under shock? बारा. हांव अंडर शॉक. तू काय खबर म्हाका नासली दिसता बाबा. की तिकीट म्हाका मेळटली म्हणून. दुसरे वटेन काँग्रेसी वतीन दोतोर केतन भाटीकाराक मेळिल्ल्या उमेदवारी विशीं रॉय दीपक ढवळीकार कितें म्हणटात तें आयकात. अपोजिशन फ्रेंड म्हणटा जाल्यार भाटीकार तुजो फ्रेंड? ते मागीर उलोवया. अपोजिशन तुजो फ्रेंड म्हणटा न्हू ते. ऑपोजिशन नाव खंय येतलें? आ, आ, ताका लागून विचारलो, ताका लागून. So हांवें विचारलें. ऑपोजिशन तूं माझ्या ऑपोजिट रावलो पळय, ऑपोजिशन जालें. म्हाका बरें दिसलें म्हणून वचून रितेशाक दिलें तें पळोवन आनी युती धर्म पाळून रितेशाच्या फाटल्यान निश्चितूच ताका निवडून हाडपा खातीर आमचो प्रयत्न आसतलो. दुसरे वटेन केतन भाटीकाराक आपल्या मतदारांचेर पुराय विश्वास आसा. रितेश बाबाक कॉंग्रेच्युलेट करता, कारण बीजेपीन ताची तिकेट डिक्लेअर केल्या. जोमान बरी ताकद लावन फोंड्या खातीर कितें बरें करपा खातीर फुडें सरता. केतन येयलो, जिखलो जाल्यार पत्तो मागीर उडकी मारतालो कितें? What is your clarity on that? Action speaks larger than words. कितें म्हणटा कळ्ळें तुका? बीजेपी जिखोवंक शकना म्हणून ते काँग्रेसीच्यान व्हरता पळय. My voters know me. मजगतीं, फोंडें पोटवेंचणुके खातीर आपान गितेश नायकाक उमेदवारी दिल्या. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.